बुधवारा म्हापसा बोडगेश्वर देवळाच्या आवारात गोयचे सगळ्या टॅक्सी चलोवप्यांची बसका जाली। तळाव्या टॅक्सीकारांनी येरादारी मंत्री माविनाचेर तिडक उक्तायली। टॅक्सीकारांचो प्रश्न सुटावो करपाक अपयशी थारला अशें तांचें म्हणणें। मोपा लिंक रस्त्या वयलो टोल काडून उडोवना जाल्यार पर्यटकांक टोला लागसारूच सोडून वतले। उपरांत GMR कंपनीन पर्यटकांक विमानतळा मेरेन वचपा खातीर सोय करून दिवची असो सल्लो टॅक्सीकारांनी ह्या वेळार दिलो। आमी फाटल्या दिसांनी तुमी पळयला की गोवा मायल्स जे आसा पळय लास्ट 6 वर्सां जाल्यार आमी झगडटा, आमी कोर्टानूय गेले पण आमकां न्याय तो मेळोंक ना। बट जेन्ना जेन्ना हो टॉपिक विधानसभेन आयलो, जेन्ना आमकां ऑपोजिशनान काडून भायर उडयले गेले पण विशय खंय तरी डायवर्ट केले। आयज माविन गुदिनो जो स्टेटमेंट आमच्या टॅक्सीकाराचेर करता, वायट उलयता तो माफिया म्हणून आनी कितें कोण ताका हे करता, माती खबर उलयता, पण ताका एक्चुअली म्हाका काउंटर करपाक नाकात, कित्याक ताका लज ना। ताका जर लज आसली न्हू आयज जाल्यार हे 5 वर्सांक तो आमचो विशय सोडटलो आसलो। हांवें कितलेच फावट ऑनरेबल CMा कडेन मागलेले, हो कॅपेबल ना एज अ ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर म्हणून, ताका काडून उडोवचो म्हणून, पण आयज पर्यंत CMान ती दखल घेतलेली ना। तो ह्या पोस्टार कॅपेबल ना, ताका काडून उडोवचो आनी ह्यान फुडें जे इलेक्शन जाता पळय तेणी बसचो न्हू, तेजे कडेन जर प्रॉब्लेम सॉल्व जायना जाल्यार। ही म्हाजी CMा कडेन रिक्वेस्ट आसा। तुमी आयज तुमच्यो गाडयो व्हरता थंय दिता 500 रुपया घेता पिकअप ड्रॉपाक, ते 500 रुपया घेयन आसतना जे आमचो गोंयकार टॅक्सीवालो आसा ताका तो बिझनस दिवं दी, तांकां हाडून हॉटेलान सोडूं दी, हॉटेलान तुमी तेंचो बिझनस करात। हे तुमचे कडेन एक रिक्वेस्ट करता। लास्ट इयर हांव प्रेसिडेंटा कडेन एंटरकाराचें उरलो, तेणी आमकां आश्वासन दिलें की तो आपूण सांगतलो आनी करतलो म्हणून। हांव त्या विश्वासाचेर तेंचे कडेन ह्या प्रेस माध्यमांतल्यान मागता। टोलाक फाल्यां सकाळी टोल भरचो पडलो आमकां जाल्यार हांवें रिक्वेस्ट केला टोल करचो न्हू म्हूण टॅक्सीकारांक, आनी टोल केलो जाल्यार ह्या सगळ्या भावांचे हांवें एक उतार घेतला। जेन्ना टोल केलो म्हणटकूच गेस्टांक व्हरतले आनी टोला कडेन सोडटले। मागीर गेस्टांक चलून वचूं दी जावं धांवून वचूं दी जावं तेंच्या GMRाक घालूं दी, कोणाक कितें करता ते, तो आमचो विशय ना। आमचो विशय आसा की आमी त्या टोलाक आमी बळी पडचे ना आनी आमी त्या टोलाक रुपया दिवचे ना। कित्याक टॅक्सीकार जेन्ना 1 रुपया चड सांगता तेन्ना हो माविन गुदिनोच सांगतात हे माफिया म्हणून, आनी जेन्ना हे GMR लुटता तेन्ना कोण माफिया ते माविनाकूय कळना आनी ऑनरेबल CMाकूय कळना। हे उलयता वयल्यान गेस्टाक शणपणां सांगता। इवन एका गेस्टाक लेडी गेस्टाक म्हाका दिसता अंजुनाका खंय तरी एटॅक्सो जाल्लो आहा तेजेर, एकट्या गोवा मायल्साच्या ड्रायव्हराचेर कंप्लेंटूय जाल्लेली आहा। माविन गुदिनोक हे दिसना बाबा ते क्रायम करता, हे ते दिसना ताका। आनी आमी खंय मातशे 100-200 रुपया खंय वाडोवन चड सांगना आमी कोणात तरी आसतना तो माविन गुदिनो म्हणटा आमी माफिया म्हणटा। हो केदो व्हडलो माफिया माविन गुदिनो। GMRची जी दादागिरी चल्ला, GMR हो एग्रिगेटराक प्रमोट करपाक लागून ते आमची गल्ली फीज जावं फायन टोल सगळे करतात। सो आमी ताका ओपोज करतले। सपोज टोल जायत जाल्यार आमच्या भावान सांगला तर टोल जर आमी ताका स्ट्रीक ओपोज करतले, आमी गाडी व्हरून टोलाचेर लायतले। आनी जे आयज कशें आयज एसेंब्लीन टॅक्सीचेर उलोवप, ट्रान्सपोर्टाचेर उलोवप आसतलें। सो आयज मिटींग घेवपाचें कारण मेन की एसेंब्लीन आयज 40 आमदार आहा आनी 40 आमदारांनी आयज खंय तरी टॅक्सीकारांचे जो नीज गोंयकारांच्या हातीन धंदो उरला तांकां सपोर्ट करपाचो आनी आमचो इश्यू रिसॉल्व करपाचो। आमचे कितें आहा गोवा आहा पळय एक्चुअली धाकटें आमचें गोवा, कळ्ळें तुका न्हू। अशें दिल्ली आमचे कितें म्हणटा ते मुंबय मेट्रो सिटी अशी कांय ना। आनी आमचें कितें आहा लोकल एक्चुअली आहा पळय आमचें। आतां पावसान तुका खबर आहा आमकां 2-3 म्हयने जाले बिझनस आमकां कांयच नासता हिंगा गोंयांत। ओके, सो आतां कितें लोकांनी कशें कितें गाडयो काडलेल्या, लोकां कडेन जायना तेजे लोकांनी गाडयो काडलेल्या, कोणाचे बायलेचे भांगर धरून गाडयो काडलेल्या, लोकांचे कितें त्रास जाता कितें जाता ते लोकांक खबर आहा, कळ्ळें तुका। माविन गुदिनो कितें म्हणटा की बाबा एक भाडें मारून म्हणटा आमी न्हिदता म्हणटा, कळ्ळें तुका न्हू। आमी म्हणटा थापटी खेळटा। हो येयला हेणें आमकां केन्ना इनिशिएटीव घेवन सगळ्यांक एक टेबलार घेवन हो केन्ना बसला, कितें देवान तोंड दिलेलें काय उलोवंक जायना तशें, कळ्ळें तुका न्हू। आनी मेन थिंग गजाली कितें आहा ही एप-बेस हिंगा गोंयांत चलची ना, कित्याक गोवा आमचें स्मॉल। आनी कितें आहा लोकल जे कोण गोंयकार आहा पळय आमचे लोकल कोण हिंगा कितें आहा सो आपआपले स्वता कितें आहा पळय ट्रॅव्हलिंगाक कामाक वचूंक किंवा कितें कामाक वचूंक जाय सगळे आपआपले गाडयो यूज करतात। सो कितें आहा हिंगा लोकल कोण गाडी आपले यूज करना। आनी कितें बॉम्बे भशेन हिंगा पॉप्युलेशन ना। गोवा आमचें पॉप्युलेशन आहा फक्त 15 lakhs to 20 lakhs पॉप्युलेशन आहा। सो हिंगा हे विजिबल ना। गोवा मायल्स एप बेस आहा पळय ती गोंयान विजिबल ना। आतां येस आनी कंटिन्यू ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर माविन गुदिनो स्टेटमेंट करता न्हू, तो गोंयकार 18,000 टॅक्सीक लागून 500 कोटी 500 crores मायंड कर 500 crores लॉस जाला म्हूण। कित्याक लॉस जाला? आतां आयज आमचे हाय एंड व्हेकल्स आहा भुरग्यां कडेन, क्रिस्टा आहा, कार्निवल आहा, हायक्रॉस आहा, अर्टिगाज आहा। आमी GST पे करून आमी गाडयो हाडटा। हेका आमचे फिटनेस पासिंग, मिटर मेट्रोलॉजी, मागीर मिटर पासिंग, मिटर रोड टॅक्स, पॅसेंजर टॅक्स, मागीर वेट्स एंड मेजर, मागीर GPS ट्रॅकर रिन्युअल,
प्लस गाडीचे सगळे ऑल टॅक्सीज आमी पे करता. आज 1% गोवा मायल्सा कडेन हाय एंड व्हेकल्स ना. सो कशें गव्हर्मेंट लॉस जाता पयशे गेले खंय गव्हर्मेंटा कडेन. पण वर्साक आमी 5,000 भरता हे करपाक रिन्यू करपाक. ते कित्या खातीर ते फाल्यांच्यान बंद जावंक जाय. हे सगळ्यांक मंजूर आहा बाबा. ते आमच्या फाल्यांच्यान बंद कॅन्सल जावंक जाय जाल्यार आमी फुडली स्टेप घेतले. आमी इतले मागीर उलोवपाक आमी अशें आमी हे करतले डिस्कस करतले आमी सगळ्यांचे आमी 5,000 वर्साक भरचे ना ते. स्नेहा सोटीकर सयत ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही.